सर सिनिकुटला वीक्षकांक म्हजो प्रणाम. हांव आसा नॉर्बर्ट जॉन. मोगाचेनो आमचे संगी आसा विल्सन रेबेल्लो विटलातावन. मोगाचेनो आमच्या क्रिस्तांव लोकांत आमचे म्हणजे आमचे भोंवतेनी बिझनेस मस्त उणे. तांतूं थोडेच जण जैतेवन जाल्यात तशें आसात, भायल्या गांवांत आसात, तशेंच हांगाय आसात बिझनेस करून आसात. तांतूं आमचो मनेस्त विल्सन रेबेल्लो गांवांत विटला जावन आसलो. ताणें बिझनेसांत जैत करून ताजे दुसऱ्या क्षेत्रांत आतां तो वावर दिवन आसा. यास्पटी रिलीज जाल्लें तुडार म्हणल्यार तुळू फिल्मांत ताणें प्रोड्युसर जावन इल्लेशे पयशे गेल्यात. ह्या कार्यक्रमाक विल्सन सर तुमकां स्वागत. सर आमचे क्रिस्तांव लोक एक कोंकणी फिल्माक कोंकणींतल्यान तुळू फिल्माक पयशे घालचे म्हटल्यार भारी खोशयेचेच विशय. कित्याक म्हण सांगल्यार आजकाल प्रोड्युसर मस्त उणे आनी पयशे आसले मनीस फिल्माक पयशे घालचे म्हणटना बारी फाटींत, कित्याक म्हळ्यार तांतूं लाभ येना. तें एक म्हळ्यार इस्पिटाचो खेळ म्हणटात. सर हे तुमी आतां तुडार फिल्माक पयशे घाल्यात, तांतूं आतां काल रिलीज जाला, आतां सक्सेस जावन आसा, हावसफूल शो वचून आसा, बारी खोशयेचे विशय. सर ही आयडिया कशी आयली सर? कोणें तुमकां एप्रोच जालें? हाच्या फाटल्यान काणी कितें आनी तुमी कितें करना आसात तें लोकांक ತಿಳಿಸಿचे सर. एक्चुअली हांव म्हजें फिल्डच न्ही, म्हजें फिल्ड तर दुसरें. म्हजें बिझनेस म्हळ्यार हांव एक्चुअली बँक म्हजो एक्चुअली हें फिल्माक लोटलें न्हू म्हजें बँक मॅनेजरान सांगयात म्हाका. म्हळ्यार म्हजे वेव्हार बँकान चलता. कित्याक म्हळ्यार हांव इंट्रस्ट रेट येता न्हू थोड्यो मिशिनां, बट म्हजे कडेन मिशीन आसात, बट हांव मिशिनां एक्चुअली केलें म्हळ्यार कंपनींत सीज जाल्ल्यो थोड्यो गाडयो आसतात. त्यो सीज जाल्ल्यो गाडयो एकच बटी आमी बल्कर म्हळ्यार एक ती दोग तेग जण पार्टनरशिपार आमी काणयता. म्हळ्यार ताका इल्ले करोडा कडल्यान इन्वेस्ट करचें पडटा. तशें म्हणून आमी एक दोग तेग जण पार्टनर करसून ती इंट्रस्ट रेट येता न्हू आमी हांगा हाडटा ती सीज जाल्ल्यो एकटू गाडयो आनी वांटून काणयता आनी आमी डिलराक वा पार्टीक दिता. तें आमचें इल्लें ट्रान्सॅक्शन बँकान चड आहलें. तशें मॅनेजर म्हजे कडेन म्हणूंक लागलो, हें तूं इतलें इन्वेस्ट करचें केलें म्हणी प्लॅन आसा की सर? म्हजो तूं रिलेशन एकलो स्टोरी बरयल्या फिल्माचें, इल्लें तांकां फिल्माचें मस्त इन्वेस्टमेंटार सत्य येतात, तुमकां इन्वेस्ट करी येत गी म्हणून विचारूंक लागलो. ते दाडा हांवें बट म्हाका इंट्रस्ट नासलें तुळू फिल्म पळोवचें, मस्त इंट्रस्ट तुळू फिल्म, बट गोत्ता न्ही कशें आसा म्हणून. आतां तुवें सांगलें बरेंच काही प्रयोजन पडचे जाल्यार न्ही म्हाका गोत्ता आहलें. जाल्यार पळोवया आम सांगून हांव तांकां अपॉयंटमेंट विचारलें. जस्ट नाका म्हणल्या परीत तांणी वत्तान आयलें आनी घरा येवन अपॉयंटमेंट काडून येवन उलोवणें जाल्या उपरांत स्टोरी रायटर म्हजे कडेन स्टोरी सांगल्या उपरांत म्हाका बगलें तुळू इंडस्ट्रीक एक फिल्म जाय पडत, गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार हांव मस्त तुळू फिल्म पळोवचो. स्टोरी बरी आहली आनी आमचो तो क्रिस्तांव जाल्ल्यान आमचो डायरेक्टर म्हूण सांगून एल्टन मास्कारेन्हस, मागीर क्रिस्तांवचे सिंगर क्रिस्तांवचो एक्चुअली आमच्यान. तशें पुरो क्रिस्तांवचे इल्ले आसात न्ही, आमचे क्रिस्तांवचे इल्ले तरणाटे मुखार येता. हांवें तांचे वटेन इल्लें तांकां उमस दिल्यार बरें म्हणलें आनी हांव ह्या फिल्माक देवलो सर. जावन सर तुमी तुमचे एक सांगचे ते एक बरो मोण, कित्याक म्हळ्यार आतां क्रिस्तांव लोक आसा ताचे तांकांय सपोर्ट जाता आनी तुळू फिल्माक सपोर्ट जाता, दुसऱ्यांक काम जाता म्हणून सांगून तुमी सपोर्ट केला. सर आतां त्या फिल्मा विशयान मागीर येता सर, मागीर तुमची पर्सनल विशयांत. सर तुमी आतां गांवांत वस्ती विटला करनासात सर, तुमचें एज्युकेशन काय आसा, तुमचें बॅकग्रावंड काय आसलें तें इल्लें आमकां ತಿಳಿಸಿयत गी सर. एक्चुअली आमी मस्त दुबळ्या कुटुंबांतल्यान आयिल्ल्या, मस्त म्हळ्यार मस्त दुबळे एका तेंकान पळोवंक गेला. तशें एज्युकेशन चड ना म्हाका, PUC जाला तेंय त्या टायमार बारीक कश्ट आमचे चलोवन वचून येवचें. मस्त पयस 8 किलोमिटर चलोवचें, 8 किलोमिटर येचें. आमचे रुरल प्लेसी तशें जावन रान तें मस्त आसलें, मस्त कश्टांनी वाडल्ल्या मनशां आमी. तशें एज्युकेशनांत चड ना, बट एज्युकेशनान जाल्यार एक आशा आसली कळ्ळें म्हळ्यार एक सगळ्यांच्या मुखार एक मनीस जावन दाखयचे ह्या हातून. म्हळ्यार तुमकां गोत आसा दुबळी म्हणटना सगळ्या सायडींतल्यान एक गुड्डांवचें एक आसता. हय त्या कारणाक तें कशें म्हणी हांवें करून वयर येजें म्हणली एक आशा आहली. तशें आतां म्हाका दिसता देवाच्या दयेन हांव सफळ जाला म्हणून म्हाका बगता. हां खंडीत जावन सर. कित्याक म्हळ्यार अशें दुबळी मनशां सांगतना सांगीत ते हार्डवर्क करतात. हार्डवर्क करून आतां ह्या क्षेत्रात पावल्यात तुमी. फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां कंग्रॅच्युलेशन सर. इतलें तुमचें स्ट्रगल लायफांत तुमी इतलें स्ट्रगल करून आतां सक्सेस पावल्यात. सर तुमचें आतां खाजरी लायफ कशें आसा सर? खाजरी जाल्यार काजर जाल्या, खाजरी तशेंच दुबळ्या कुटुंबांतल्यान पळोवन जाल्लो. कित्याक म्हळ्यार काजर जाताना एक्चुअली हांव आमच्या गांवांत एक तर पळोवंक गेल्यार रिच पर्सन, काजर जाताना म्हाका. बट काजर जावचे पयलींच म्हज्या मम्मीन हांव एक्चुअली बिझनेस स्टार्टिंगांत मम्मीन एक चेडूं पळयल्लें तर दुबळ्या हातून पळयल्लें.
ताकाच लास्टाक ते फस्ट अरेंज मागीर लव जावन कन्वर्ट जावन खाजर जावन आतां दोगां भुरगीं आसात व्हडना बरें तरेन आमी चलता येता आमचें. ओके सर. तशें हांगात गांवांत वस्ती करना आसात. वय एक्चुअली हांव म्हजें पळोवंक गेल्यार बिजनेस म्हळ्यार मिशिनरी आहात, मागीर स्पेर पार्ट्स वर्कशॉप एक आसा मिशिनरीचेंच. मागीर हांव सांगलें न्ही हांव अशें एक्चुअली परचेस करता गाडयो, बँक सीज जाल्ल्यो गाडयो परचेस करून सेल करता. आतां पळोवंक गेल्यार आतां प्रोड्यूसर पिक्चर प्रोड्यूसर जावन आयला. पळय म्हाका मस्त आशा फस्ट तुळू फिल्म आतां केलां आनी कोंकणी फिल्माचें केलें म्हणून एक प्लॅन करून आसा. पळय तें कशें ह्या फिल्मा वयर कशें जाता म्हणल्यार अंतून आसा हांव. आमी एक डायरेक्टर, हांवें डायरेक्टर, आमी 2 फिल्मां केल्यात. आमचो कॅमेरामॅन आसा. तशेंच कितें जावन सर आतां म्हाका तुमी फिल्मा विशीं सांगता म्हणटा आसलो. आतां तुडार फिल्म तुमकां एप्रोच करूंक एल्टना येयल्लो की ह्या दुसऱ्या करून आसलो? वय आमचो एप्रोच करूंक एल्टन आनी आमचो सिद्धार्थ हिरो जावन करता येता. सिद्धार्थ मोहन सर येते, मागीर मोहन सरची बायल, अशीं ती एक 4-5 जाणां ओट्टूक आयिल्लीं. बट म्हाका म्हणल्यार तो ऑलरेडी 2 मुवीन कोंकणीन केला एल्टनान, ते एक खुशी. मागीर एक तर कलें डिफरंट करचें म्हणून बैसरलें आनी तशें जावन हांव आंतून इंटरफियर जालो एक तर डिफरंट करचें. आतां पळयलां तुडार फिल्म पळयलां, मस्त बरो आसा आनी लोकांक पसंद जावन आसा आनी एक डिफरंट आयलां, डिफरंट जॉनरार आसा ही मुवी. सर आतां गोत्ता सैद मुसर आयिल्ली मस्त तुळू फिल्मां जावन कोंकणी फिल्मां सक्सेस म्हणटा सक्सेस आसात, बट पयशे रिटर्न येनात. 100 days चलतात, प्रोड्यूसर सांगतात 100 days थिएटर रनिंग जालां, बट पयशे येताना फाटी येतात. सर तुमी आतां हे बजेट घाला कित्याक फिल्म इतले रिच दिसता की तांतूं बरे पयशे घाल्यात दिसता म्हाका. इवन एज हांव डायरेक्टर सांगतना सांगयता तांतूं बरें घाला पयशे तशें म्हणून. बट सांगता तुमकां ओप आसा की हे फिल्मान इतले रिटर्न काडयत सांगून ह्या टिमाक ओप आसा की? 100% होप आसा आमकां येत. कितें म्हणल्यार आमचें फिल्म एक्चुअली हांव सांगलें म्हणल्यार हांव एक तर तुळू फिल्म आसूं एक तर पिसोंत एका टायम आसूं. बट आतां तुळू फिल्म तुमकां गोत्ता जाल्लें बरी खंय बरी येतात मनीस लागीं वचून की फाटीं सरता आतांच्या मट्टाक. तशें हांवें चिंतलें आमी एक तर डिफरंट स्टायलार काडल्यार लोक कित्याक आमचें एक आमी तुळू इंडस्ट्रीन चेंज दिनजो तें म्हजें तावंतू जाल्यार कितें सांगून हांव बघून त्या कारणाक हांव इन्वेस्ट करता म्हणून सांगलें. कित्याक म्हळ्यार हातून ऑलरेडी हांव एक्चुअली को प्रोड्युसर जावन येसो सांगून आसलो, बट प्रोड्युसर सांगून एकलो दुसरो आसलो. ताणें एक्चुली फिल्माच्या हातून ताका कोणी सांगलें कळलें गोतना ताणें याद दिलो स्टार्टिंगार. वय तशें मागीर हांव तो प्रोड्युसर जायचे पडलो, हांवें तो पयशे घालचे पडले. हांवें चिंतल्यार न्ही 67 बजेट गेलें. हें मस्त तें चिंतल्यार न्ही 3 फावटी चड गेलें. कित्याक म्हळ्यार को प्रोड्युसर जावन हांव गेल्लो, पळोवंक गेल्यार ताजे उपरांत प्रोड्युसर जावन हांवें करचें पडलें. म्हजे ओट्टूक आसलें लास्टाक उपाय नातल्याक दोग मागीर को प्रोड्युसराक सांगलें म्हळ्यार आमचें बजेट कितलें जाल्यार पावनातलें त्या फिल्माक. तुमी पळयलें बरी तेंच क्वॉलिटी तें पुरो आमी मस्त मेंटेन केलां. त्या कारणाक आमकां दिसता लोक आमकां हें करीत म्हणून एक आशा भितर आसा आनी पळयचें. बऱ्या फिल्माक बरें कंटेंट आसल्या फिल्माक कंडीस जावन सक्सेस मेळटा. कित्याक म्हणल्यार एक्झाम्पल सांगयत राजबी सावंड जाल्लें, तशेंच आमचें सर्कस गिरगीट मुवीज आनी मस्त फिल्मां आयल्यात आनी कोंकणी फिल्मां अस्मिताय तशेंच ताका सक्सेस मेळ्ळा. इवन आमच्या ओर्थांतले फूल 50 days रन जालां. कित्याक सांगल्यार एक्चुअली बरें कंटेंट जाल्यार खंडीत लोक येता सपोर्ट करता आनी तुमकां पयशे मेळटात. ओके मेळटले शुअर मेळटले आनी ते आसतले. कित्याक सांगल्यार एक फिल्म आतां रिलीज करचें म्हणटाना तें हांव इतलें बरें येता डायरेक्टराक. कित्याक म्हळ्यार तें प्रमोशन जायचें लोकांक पावपाचें, ताच्या उपरांत एका पयशे जाय पडटा त्या देखून घालीचे पडटा. कित्याक म्हळ्यार आमी दिता एक थोडे लॅक ते पावता की ना एक्झॅक्टली कोता सर मागीर रिलीज जाताना डे बाय डे चेंज जावन आसता. ओके सर आतां तुमकां फिल्मां येयल्यात तुमी काही अशें एक्टींग काही करचें आसलें की तुमी काही ल्हान आसतना ICMांत काही अशें आसल्यात की काही? एक्चुअली हांवें तुमकां सांगलें बरी हांव मस्त दुबळ्या कुटुंबांत आयिल्लो. आमी दुबळ्या कुटुंबांत आयिल्लो आनी आमकां 7वे म्हणसर थंयच घरा लागीं तें इस्कॉल आहलें. थंय आमकां मस्त कश्ट आहलें. कित्याक म्हळ्यार कश्टांची भुरगीं मात्र येतालीं थंय आनी आमकां तळें काही एक्टिविटीट नासलें आमकां खंयचें. मागीर ICM थंय तांतून पुरो हांव सड वचनात. कितलें म्हळ्यार हांव तुमचेर सांगचें जाल्यार ओपन सांगचें जाल्यार त्या टायमार सोनवार आयलो जाल्यार आमी कामाक रेडी जाताले. कित्याक म्हळ्यार आमकां तितलें भोंग आहलें, आमकां कश्ट मस्त आहलें.
सोनवारा कामाक आयतारा कामाक एक्चुअली दोतोनीक एचेन्स बोंगानी मेळ्ळे बरी आसलें आमकां कित्याक म्हळ्यार सोलोन मस्त वचोंक आमकां लागी लागी 8 किलोमीटर वचोचें सोलोन अशें तशें हांव मिसा वेचें आनी थंय रावपा धांवन येवचें एक्चुअली ना खंय म्हणी कामाक दोनपा अशें वेचें तळें पुरा आसल्या कारणाक हांव चड खंयच्यान ती भायर इनवॉल्व जावनासलो खंयच्यान ती तळें खंयचें येनासलें बट इस्कॉलांत इल्लो स्पोर्ट्सांत इल्लो आसलो हुशार आसलो वय स्पोर्ट्स तुमकां हें फिल्म पळयलें तुमी आतां तुमी आसले आतां फाटल्यान आतां रिलीज जाला पळोवन आसल्यात काही तुमी आतां एक्टींग करचें काही म्हणी आयडिया आसा की ना आतां म्हाका एक्चुअल म्हळ्यार फिल्मांत आयल्या उपरांत एक इंट्रस्ट आसा पळयचें मुकलें आनी कळ्ळें म्हणी पळयचें एक्टिंगांत कळ्ळें जाता कळ्ळें कितें आमी पळोवन आसा आमी काही वता आसा कित्याक म्हणल्यार आमच्या दोळे पळयता आमी डायरेक्ट म्हणटा तुमी एक्टींग करतात तशें अशें म्हणून म्हळ्यार आसा एक्टिंगाचें ओके ओके थँक्यू आनी सर आतां फिल्म आतां रिलीज जाला तुमी आतां कोडयापुरा वचून आसा म्हळ्यार मुस्तरांचे फीडबॅक आसा सर घरा कशें रेस्पॉन्स आसा सर आमची म्हणटा मिसेस म्हणटा हांवूय मॅरीड म्हळ्यार फस्ट तांचेर आसता तांचे कशें फीडबॅक मम्मीच्यानी कशें फीडबॅक सगळ्यांक मस्त खुशी जाल्या म्हळ्यार कळ्ळें म्हळ्यार हांव एक डिफरंट वेन येत आसा बट हांव आमच्या घरच्यान आमच्या गांवच्यांक पळय एक तर शॉक जाल्ले बरी जाला कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलें आमची एक हळ्ळी थंय फिल्म म्हणटाना एक तर दुसऱ्यांत आसता आमच्या थंय इल्लें भितर हळ्ळी आनी इल्लें चड माथ्यार दुसऱ्यांत आसता बट कळ्ळें की एक दुसऱ्यान चिंतला कळ्ळें केल्यार विल्सन एक डिफरंटार येता न्ही खंयचें जाल्यार हांव कळ्ळें केल्यार एक तर गांवार डिफरंटच आसता पळोवंक गेल्यार तशें जावन म्हजे घरच्याय तशेंच चिंतल्यात म्हजी मम्मी पप्पा कळ्ळें की पुत करतात आसा फस्ट टायम आमचे टीव्हीर एक म्हज्या मम्मीचो पप्पाचो फस्ट फोटो येता ते परत तांकां एक खुशी भोगल्या आनी हांव एक धाकटो एक रोल काणयला तांणूं धाकटो जस्ट एक नांवा खातीर एक जस्ट काणयला तें पळोवन तांकां मस्त खुशी विल्सन येता टीव्हीर तांकां ती प्राय तांकां एक तर दुसऱ्यान तें आसता मतेन तशें बरें सर खंडीत जावन सर आतां तुमी आतां हें फिल्म धुडार फिल्म कोड्यार रिलीज जाला भायल्या गांवांत प्रिमियर जावन आसा बरो रेस्पॉन्स आसा परगांवांत कशें तुमकां रेस्पॉन्स आसा क्रिस्तांव लोकांचो दुसरे एक्चुअली पळोवंक गेल्यार आमकां क्रिस्तांव लोकांनी थंय सपोर्ट केल्लो आमकां मागीर दुसरो खंयचोय लोक ना एक आमकां 110% मात्र बैले लोक आयल्यात पूर क्रिस्तांव लोकांनीच आमकां थंय सपोर्ट केल्लो सड्ड जावन सपोर्ट केल्लो क्रिस्तांव लोकांनी फस्ट आमकां फिल्म एक थंय आमचे एक हावसफूल जायत जाल्यार क्रिस्तांव लोक मस्त उड्डला आमचे वटूक आनी आमकां थंय लोकांक थिएटराक हाडीत जाल्यार मस्त कश्ट जाला कित्याक म्हळ्यार हाचे तांणी उलयलें हाचे पयलींचे फिल्माच्या विशयान सांगतात सगळ्यांनी आमचे बरें आसा आम सांगलां बट ना आमी तांकां सांगलां तुमी येया पळया आमी थंयच आसता मागीर सांगा आमकां फिल्म कशें बट आमकां बरें रेस्पॉन्स मेळ्ळा बरें रिव्यू मेळ्ळ्यात कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं फिल्म आतां हांवें फिल्म काडल्या म्हजें फिल्म बरें आसता त्या देखून हांव करतना प्रमोशन करतना बरें आसा फिल्म या डिफरंट केला म्हणटा बट भितर येता तेन्ना लोकांक कळटा की हें पिक्चर तितलें सांगलें बरी ना तशें म्हणून त्या देखून आतां फेक प्रॉमिस चड जावन बैल्या गांवांत तशें इल्लेशें म्हळ्यार ऑडियन्स उणे जाल्यात सर हांवें पळयल्या प्रमाणे फिल्म बरें आसा बरें खंडीत लोकांक रुचतलें आनी तेजे उपरांत एक डिफरंट कंटेंट आसा आनी तुळू फिल्म म्हणटाना कॉमेडीच आसतलें अरे कॉमेडी बट आमी कॉमेडी मस्त उणें आसा उणें म्हळ्यार कितले जाय तितले मात आसा पात्रां कितले जाय तितले आसा ताचे सोडले कंटेंट आसा बरी स्टोरी आसा आनी फॅमिली बसून पळोवची फिल्म सर हें आतां तुळू फिल्मांत म्हळ्यार आतां कोंकणी फिल्मां जाल्यार इल्ली स्टोरी ओरिएंटेड येयल्यार चलता तुळून तूं पक्का कॉमेडी जाय त्या जोनार्थान येताना तुमकां बेन दिसना की सर हांवें एक्चुअली ह्या विशयांत हांव स्टोरी आयकल्ल्यान म्हाका कॉमेडी उणें बसलें भोगलें हांवें तांचे कडेन त्या दीस सांगलें तें आमी घालता म्हणलें तांणी स्टार्टिंगार आमच्या आनी स्टोरी रायटरान इल्लें कॉमेडी आनी इल्लें ॲड जाता तशें मागीर ॲड केलां इल्लें ॲड केलां ना आमी सांगना ॲड केलां बट म्हाकाय दिसता आमचें आतां हांव आमच्या शुटींग टायमारी आमचो आतां तुमकां कोत्ता अरविंद बोळ्यार तोय सांगतलो ते खाली स्टोरी पातून पडची ते पाडले कॉमेडी पाडले तोय सांगून आहलो आमकां हिंग सांगून आहलो बट हांवें सांगचें गेल्यार सांगल्यार कॉमेडी सड्ड घाल्यार आतां आमी आमच्या स्टोरीन कॉमेडी आसा ऑलरेडी चड जाल्यार पयलींच्या फिल्मां बरी जायत म्हण सांगलें एक भंय आमकां आसा कॉमेडी म्हण सांगून गेल्यार कित्याक म्हळ्यार सर हांवें आतां मस्त बटी म्हाका कॉल येता आमचे फिल्म पळयल्ल्यांचे थोडेचे ना आमी प्रिमियर शोची टिकेट विचारतना जाल्यार सांगचे आसात तुळू फिल्म मारे तूं बडीत निंकलेक अवे अकलने मोने अकलनवे कॉमेडी अवे तूं बडीत जाला स्पेशल इतन इंग्लंड स्पेशल उंडू आसा आमचें स्पेशल तुमी येया आमी सांगून आमकां आपोवंक
पळोवंक बरें जालें मागीर आमकां अशें हें करतना आमकां पळयलें विवर्स तशें म्हणूंक लागलें तें व्हडना तुमच्या फिल्मान बरें कंटेंट आसा एक पळोवनचें फॅमिली बरोबर तशें म्हाका बगलें म्हाकाय जाय आसलें तेंच एक्चुअली हांव एक तुळू फिल्म सड्ड पळोवच्या कारणाक म्हाकाय जाय आसलें चेंज येवन सांगून तशें हांव चिंतलें चेंज जाल्यार बरें बगत सगळ्या लोकांक ओके सर प्लीज जावन आतां तुमी सांगलें फिल्म म्हणजे चेंजेस कर तुम्ही आता रिलीज केला आणि बरें सक्सेस जातले थर्ड विकान कळटलें आमकां कशें कितें आनी कंटिन्यू 100 days वेतले तर आतां नेक्स्ट टायम येता कोंकणी फिल्माक कशें प्लॅन आसा तुमचे कोंकणी फिल्माक प्लॅन आसा की या खाल्या वेट करीत की आमी लोकांनी खाले चिंतीचे ना म्हाका एक्चुअली कोंकणी फिल्मांत हांवें कोंकणीची कोणाची म्हणी एक बरी स्टोरी घालून कोंकणी आमच्या बरो कित्याक म्हळ्यार हांव एक कश्ट तलत कोणी म्हणी कश्ट येवन तली विशय कोंकण्यात आनी खंय पावला तो ताचे लेवल पण म्हणून मोतींत आसा ताचें नांव आतां सांगना बट एकल्याक हांवें मोतीन दवर न्हू बट हाचे विशयन ते कोंकणी फिल्म करी जे म्हण एक बरें म्हळ्यार बरो एक कश्टी त्या टायमार कश्ट येवन तो वयर येवन आतां भयंकर नावाडीक जाला क्रिस्तांव एक मनीस ताका ताच्या विशयन एक फिल्म काडचें म्हळ्यार एक आशा आसा ना कोडयाळ सोदतो बट ताचे विशयन आमी ताचे कडेन एकदम उलोवना त्या कारणाक ताचें नांव सांगचें इल्लें कश्ट आमकां एक आनी मुखार क्रिस्तांव लोकांक मुखार एक फिल्म येवचे आसा एकल्याचे जिवना आदारीत आतांचे जिवन आदारीत एक फिल्म येवचार आसता येतले कंटिन्यू जावन त्या प्रोजेक्टाक तुमकां ऑल दी बेस्ट म्हणटा सर आनी आमकां एक तांतू एक ल्हानसो चान्स दियात वावर करून तुमचे तशें सर ओके आतां आसा आतां तुमी रिलीज जाला तुमकां आतां बिजी आसा तुमच्या शेड्युलान तुमी म्हळ्यार तें वचपाचें हांगा वचपाचें प्रमोशन वचपाचें तें वचपाचें वता तुमचो वेळ पाड करिना सर आमच्या क्रिस्तांव लोकांक तशेंच तुळू लोक ह्या पळोवन आसात सिनिकुडला बट क्रिस्तांव लोक आतां ह्या चॅनलान जॉयन जावन आसात सर तुमी त्या फिल्मा विशयी खाले सांगतात सर तुमी लोकांक आमच्या फिल्मा विशयन एक्चुअली सांगत जाल्यार आमकां तुमचें म्हजें फस्ट प्रोजेक्ट हें म्हाका लोकांचें मस्त गरज आसा म्हजें मूवी पळोवन म्हाका वयर हाडचें कित्याक म्हळ्यार हांवें आमच्या लोकांक हांवें म्हाका एक्चुअली दुसरें आसा बिजनस म्हाका एक्चुअली हाका घालून पयशे काडीचेच हांव गेल्लोच न्ही एक्चुअली खंयच्या तुळू मुवी घालून पयशे काडीचे म्हूण सांगून आयिल्लो न्ही नांव करीचें म्हणी आयिल्लो न्ही एक 4 जाणांक कलंगी एक वयर हाडीचें म्हणलें आंतून ओपन ह्या फिल्माक आयला हांव एक्चुअली पळोवंक गेलें कित्याक म्हळ्यार सगळें आमच्या टिमाक गोत्त आसा कितें जाल्यार सांगतीत आमच्या टिमाचे विल्सन खंयच्या कारणाक पयशां खातीर आयिल्लो न्ही फिल्माक बट विशय तशेंच हांवें सांगचें म्हाका हें आतां अकस्मात हांवें घाल्लें म्हाका पयशे आयल्यार तेच म्हाका पुरो बट हांव लाभाचें आशें ना बट म्हाका मनशांचें हें अकस्मात लोकांनी वचोन बरें करून आमचें फिल्म पळोवन म्हाका आनी नेक्स्ट दुसरें मुवी काडूंक एक प्रेरेपण दिली जाल्यार लोकांनी आमच्या मुवीक येचें तशें जावन हांव तांचे कडेन तितलेंच सांगता आमचें मुवी बरें आसा म्हूण सांगून सगळ्यांनी सांगलां तुमी येजे आनी तुमी सांगचें आमचे कडेन कशें आमचें मुवी सर कंटिन्यू सपोर्ट करतले म्हाका अशें न्हू हें फिल्म तुडार म्हळ्यार फिल्म कोडयाळांत रिलीज जाला कोडयाळच्या मेन थिएटरान 3 थिएटरांत आसा तुमकां फिल्म पळयत फिल्म पळोवन घरा वचून प्लस तुमी 10 जाणां सांगा 10 जाणां सांगून जाता तितले बेगी म्हळ्यार फस्ट वीक सेकंड वीका भितर पळयात थर्ड वीक उपरांत मागीर राखनाका कित्याक म्हणून तूं प्रोड्युसराक कांय मेळना खाली थिएटराक मात मेळटा प्रोड्युसराक कांय मेळना खाली नंबर ऑफ डेज मात कावंट जाता नासतना प्रोड्युसराक पयशे मेळनात कंटिन्यू जावन तुमकां हांव बरें मागता सर तुमच्याक आनी फिल्म 100 days चलोवन दी आनी कितलो पयसो घाला ताचे डब्बल येवन दी तुमकां आनी तशें उपरांत आनीक एक कोंकणी आनी 2 तुळू फिल्म करा सांगचें म्हणजे एक आशा जावन आसा सर आनी तशेंच तुमकां ऑल दी बेस्ट सर आनी जावन दी तुमचें तुमचें जिवीत तशेंच तुमचें बिजनेसय सक्सेस जावन दी मागता सर देव बरें करूं सर